असो ना बरोबर कॅक्टस ना आसपास असं वाटलं फ्रांसिस्को डिसोजा बाबूश आमचे मित्र खरें म्हटल्यार गोंयान इतले मानेस्त असले सुद्धा आमच्या खांदार हात घालपी एक सगळ्यांत अशें मनमेळावो व्यक्तिमत्व तांचो आयज जन्मदीस आनी ताका यादस्तीक आमी हो जन्मदीस आदनो मनयतना तांचे पूत जे आमचे आतां आमदार आसात विस्वा त्याच बरोबर आमचे खासदार सदानंद शेट नरावडे तांची घरकान्न तांची सून आनी बाकी सगळे एक लिगसी जी पळय म्हणटात ती तागेली चल्यांनी ती ताजी दवरिल्ली आसा तशेंच लोकां मदीं रावपाची आनी फुडें व्हरपाची बाबुशाच्या तोंडार सदांच हांसप आनी एक वेळ असोय आशिल्लो ज्या वेळाचेर ह्या राजकारणान भितर खुबशे कॅथलीक भितर येवपा खातीर क्वेश्चन मार्क आसताले तेन्ना माननीय मनोहर पर्रीकर आसतना त्या वेळाचेर तांचे मित्रत्वाच्या नात्यान आनी ते तांकां आमच्या पक्षान हाडून तांणी एक पक्षांतली एक जी वाट जी आसा ती सगळ्यां खातीर ओपन करून दिली शेवट पर्यंत ते भारतीय जनता पार्टी बरोबरच रावले आमदार मागीर मंत्री मागीर उपमुख्यमंत्री आनी तातूंत भितर ताजो एक गूण सगळ्यांक घेवपा सारको आशिल्लो तो म्हणल्यार ताजो सगळ्या मनशां कडेन मनमेळावपणा तो काणकोण पासून पेडणे पासून कोणाचोय वाडदिवस आसूं किंवा त्या मनशाची कितेंय बरें वायट आसूं तो ताका मेळपाक वतालो आमी आतां सद्या ट्रॅफिकान वाजयतात पण बाबूश केन्नाच वाजयलो ना बाबुशान प्रत्येक कार्यकर्त्याच्या खांद्याचेर हात घातलो आनी हात दवरलो आनी एक आपली एक वेगळी अशी छबी निर्माण केली म्हाका दिसता अशें राजकारणी मेळ्ळें खूब दुर्मीळ आनी असले राजकारणी तयार जावंक जाय जाणी आपली निश्ठा आनी त्याच बरोबर आपलो एक ऑरा आसा तो तसोच सांबाळून दवरिल्लो हांव तांकां देवा कडेन ह्या दिसा आदरांजली वाजना मागता ते आसतले ते थंयच्यान पळयता आसतले की तांचो पूत हे सगळे फुडें व्हरता काही यादी बी करता त्या निमतान 4 लोकांचे ब्लड डोनेशनाच्या निमतान समाजकार्य बी जाता याद अशी निरंतर गोंयचे आदले उपमुख्यमंत्री आनी म्हापशेचे आमदार आमचे बाबूश डिसोजा यांची आज बर्थ एनिवर्सरी आनी वार्षिक आमी त्याच्या बर्थ एनिवर्सरी निमित्तान हांगा येतात पयलीं वाडदिवसाक सेलिब्रेट करपाक येताले आनी वर्ष पद्दती प्रमाण ह्या वर्सा सुद्धा ब्लड डोनेशन कॅम्प आय चेकअप कॅम्प हांगा घडोवन हाडिल्लो आसा कारण बाबूश हे सदरीत म्हापशेकारांचे आवडटे नेते ज्यांच्यांनी जमनीचेर पांय दवरले म्हणजे कावन्सिलरा पासून तांच्यांनी आपली कारकीर्द सुरू केली आनी ते गोंयचे मंत्री जाले म्हापशेचे आमदार जाले उपमुख्यमंत्री जाले
पण म्हापशेकारांतल्या भुरग्यां पासून जाणट्या पर्यंत सगळ्यांक ते बाबूशूच आशिल्ले. आज ते आमच्या मदीं नात, पण त्यांची याद जी आसा ही सगळ्या म्हापशेकारांक अजुनूय आसा आणि न चुकता सगळे म्हापशेकार त्यांच्या वाडदिवसाचे यादेस्त हांगासर तांकां त्यांच्या घरा येतात, त्यांच्या फोटोक फुलां घालतात आणि त्या निमित्तान आमचे आमदार त्यांचे पुत्र जोसुआ डिसोजा आणि त्यांचे संपूर्ण कुटुंबीय वर्ष पद्धती प्रमाणे ते ब्लड डोनेशन कॅम्प आणि आय चेकअप मेडिकल कॅम्प असे ऑर्गनायज करतात आणि त्यामुळे आज आम्ही मुद्दाम बरोबर आमचे पार्टीचे अध्यक्ष दामोबाब नायकूय हांगा आसा आणि त्यामुळे बापूशाक आम्ही सदांच मनान याद ही सदांच. थँक्यू व्हेरी मच. Very good friend, fatherly figure to me and Michael. I remember how instrumental he was to bring my husband into politics, to help him to become a MLA. And today on this special day, I pray for his soul. May his soul rest in peace, and may our Lord guide his son to carry on the good work what he is doing in the constituency, and God bless. Thank you. Advocate Francis D'Souza, ex-MLA of Mapsa, ex-Deputy Speaker, Deputy CM, and ex-Chairperson, Councillor, सगळे बाब सदानंदान सांगला तशें सगळे करीत वयर सरलो आनी लोकांक मात केन्ना विसरोंक ना. आयज तेजो वाडदिवस, त्याच निमतान जसो तो सदांच एक ब्लड डोनेशन कॅम्प आनी एक आय चॅकअप लोकां खातीर जसो लोकांक फायदो जाता तेजे खातीर एक कार्यक्रम दवरतालो ते आमी चालू दवरले. आयज तो आमचे मदीं ना, तेजे यादीन जायतो लोक तरी आयज आमच्या घरा कडेन येता. दे रिमेंबर हिम फॉन्डली अँड ऑल द कायंड ऑफ पीपल दॅट ही हॅज टच्ड. अर्लियर आमी उलयले तेन्ना आमी याद करता तो मोठो गिरेस्त मनीस आसूं ना गरीब मनीस आसूं ताका कांय फरक पडना. मनीस आनी मनीसपण तेजे दॅट वॉज द कोर एसेन्स ऑफ हीज लिडरशीप. आमकां याद येता की बाबूश वॉज अ पर्सन हू लव्ड पीपल आनी फुडो सांगतना हांवें मुद्दाम म्हटलें की जर लोक आसा जाल्यार तो खूश आसतालो. तेजो दीस जशें आमी सकाळीं उठून च्या घेतात तसो तेजो दीस सुरवातीक लोकांक मेळल्या शिवाय तेजो दीस बरो जायनासलो. सो अल्टिमेटली हीज डे स्टार्टेड वीथ पीपल एंड एंडेड वीथ पीपल. जर लोक सांजचो जर फ्री जालो जर टायम आसलो तेजे कडेन तर लोकांक आपयतालो आपूण आसा कितें आसा जाल्यार तुमी येवंक शकता. जे कोणें फोन केल्लो तेका, जे कोण सोदताले तेका, तो मुद्दम तांकां फोन मेळप उलोवप. दॅट वॉज द कायंड ऑफ लायफ ही लिव्ड. तेका तें मोठेपण व्हडलेपण मंत्री आसूं डेप्युटी सीएम आसल्यारूय कांय फरक पडनासलो. निमणे लोक आसल्यार बाबूश खूश म्हणून तेकताले आमी. तेजे खातीर तेजे यादीन आयज आमच्या मदीं आसा आमच्या गोंयचे राज्यसभेचे खासदार बाब सदानंद तानावडे, तशेंच भारतीय जनता पक्षाचे अध्यक्ष बाब दामोदर नायक, तशेंच शिवोलचे आमदार बाय दिलायला लोबो, बाकीचे सगळे हांगा आसले पयलीं कावन्सिलर, चेअरपर्सन, वायस चेअरपर्सन, बाकीचे सगळे वेल विशर्स मुद्दम बाबूशाचे यादीन आयले. तांकांय सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा आनी म्हाजे दोन